तुमकां आज एक होमवर्क आसा. ओके, फाल्यां येतना सगळ्यांनी ए बी सी डी जावन एक्स वाय झेड मुसर 10 पटी बरयचे. ए बी सी डी जावन एक्स वाय झेड मुसर 10 पटी बरयचे. कोण हे म्हणी बरोवना म्हूण जालें. Okay, if I find out somebody has not written, सगल्या ग्रावंडांत 10 रावंड धांवंक आसा पनिशमेंट. सगल्या ग्रावंडांत 10 रावंड धांवंक आसा. ओके, म्हणून टिचरीन भुरग्यांक सांगलें. ओके, टिचरीन भुरग्यांक सांगलें आनी आयली टिचर. आयली आनी एक दीस आयली, विसर लागली, कोणे पुरो होमवर्क करून उबे रावा म्हूण विसर लागले. ओके, अर्द्याक अर्दी क्लास उबे रावली. मस्त जाण क्लासींत उबे रावली. कित्याक? होमवर्क करूं ना तांणी. आतां काले पनिशमेंट तांकां, काले पनिशमेंट जबाब दिजे. 10 रावंड धांवोंक तांकां सायबा म्हज्या, 10 रावंड धांवोंक. टिचरीक बिरमो दिसली त्या दीस. नाका, आज भुरग्यांक धांवडोवचें, 10 रावंड धांवचें नाका, तांकां आनीक अवकाश दिवया म्हणून तिणें त्या भुरग्यां वयर दया दाखयली. त्या भुरग्यां वयर काले दाखयली? दया दाखयली. ओके, तर आज आमी मोरी कशें दयाळ म्हूण पळया. तिणें आमचे वयर खंयच्या रितीन दयाळपण दाखयलां दाखयलां पळया. So we'll be reflecting upon beatitude, fifth beatitude, "Blessed are the merciful, for they will receive mercy." दयाळ कोण आसत तांकां दया मेळटली. जाल्यार आज आमकां देवाचें उतर खंय वाचूंक मेळटा भुरग्यांनो? देवाचें उतर खंय वाचूंक मेळटा? बायबलांत वाचूंक मेळटा. Very good. थंयसर दयाळपण, मोरयेचें दयाळपण कशें आमकां सुडातरान सांगलां पळय. स्वर्गांत एंजल, एंजल देवन आयलो. ओके, एंजल गेब्रियल देवन आयलो आनी इसारी लागले मोरयेडे. इसारी लागलो, तुका एक भुरगो जाता. सांगलें ताणें, तुका एक भुरगो जाता आनी ताका तुवें डॅश म्हणून नांव दिवचें. Fill in the blanks. जेजू, जेजू म्हणून नांव दिवचें ताका. मोरी म्हणाली, हांव देवाची साकर, ताचे उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. म्हळ्यार हांव म्हाका देवान रचला. आमकां कोणें रचला? देवान रचला. ती म्हणाली, आमकां म्हाका देवान रचला, जशें देवाची खुशी आसा तशींच जावं म्हणून मरी म्हणाली. जाल्यार आमकां आतां मरी कशें दयाळपण आमकां कळ्ळें. आतां तातूंत तीन स्टेपां आसात, तीन स्टेपां आसात. फर्स्ट जावन अशें दयाळपण मोरयेचें कशें म्हूण कळ्ळें आनी ह्या निर्धारा वरवीं मोगाचो एक सगळ्यांनी उड्डास दवरिचे. ह्या मोरयेच्या निर्धारा वरवीं जेजू आमचे सोबे तो देवण आयलो वयगी. आमचे सोबे तो देवण आयलो आनी आमच्या खातीर तो झुजलो, पातक्यां खातीर तो झुजलो आनी ताणें आमकां नवें जिवीत दिलें, नवें जिवीत दिलें. अशें मोरयेचें दयाळपण, मोरयेचें दयाळपण जेजू वरवीं संपूर्ण जालें. कोणा वरवीं? जेजू वरवीं संपूर्ण जालें. जाल्यार हे मोरये बरी दयाळ जायचे जाल्यार आमकां थोडे स्टेप्स आसात, स्टेप्स. ओके, ती आमी पाळीचे पडटा. फर्स्ट स्टेप काले पळया. फर्स्ट स्टेप जावन आसा बोक्साने, फोगिवनेस. ओके, आमी खेळटना थोडे फावटी कोणी डिस्टर्ब करता, कोणी उपाद्र करता. काल जाता आमी आमी ताका उपाद्र करता. ओके, ताणें डिस्टर्ब केलें, आमी ताका डिस्टर्ब करता म्हणटा. सो मागीर समा न्हय वयगी. आमी ताका बक्षिजे आनी आमी दुसऱ्यांक उपाद्र केले जाल्यार आमी काले म्हणपाचें? सॉरी म्हणपाचें. ओके, बक्षी, म्हजी चूक जाली म्हणपाची. ओके, फर्स्ट स्टेप मोरये बरी दयाळपण जावंक फर्स्ट स्टेप खालें? बक्साने, बक्साने फर्स्ट. सेकंड स्टेप खालें पळया. सेकंड स्टेप जावन आसा हेल्पिंग, सेवा करचें. ओके, आतां एग्जाम बरयतना एकल्याडे पेन्नां नात आनी एकल्याडे तीन पेन्नां आसात. जेजू पळयता थंय तावन, काले करता म्हजो भुरगो, काले करता. ते तीन पेन्नां दिता गी, तातूंत एक पेन म्हण दिता गी म्हूण पळयता तो. आं दिल्ल्या लक्षांत तो म्हणटा, अरे म्हजो भुरगो कितलो मोगाळ पळय, पेन्ना ताचे हाडलें ताणें गुमो करून दिलें. सो सेवा हे आमकां सद्दांय मेळना सेवा करूंक, थोडे फावटी हो अवकाश मेळटा, हे अवकाश आमी होगडावंक ना. ओके, फर्स्ट वन कालें forgiveness, second one helping, very good, and third one मोग करचें. ओके, आमी सद्दांय म्हणटा हांव पाप्पा मम्मीचो मस्त मोग करता म्हणटा, मस्त मोग करता, जाल्यार आमी थोडे फावटी हेट्ट करता. म्हाका आयस्क्रीम जाय म्हणल्यार आयस्क्रीम जायचेच, ते डॉल जायचे म्हणल्यार म्हाका ते डॉल जायचेच म्हणून हट्ट करता. पप्पा मम्मीन थोडे फावटी सांगलें आयकना, तुका शेळ जाल्यार रे नाका रे आयस्क्रीम कांय नाका रे, नाका रे म्हणल्यार आयकता आमगे आमी थोडे फावटी हट्ट करता, सांगलें उतर आयकना. थोडे फावटी अशें आमी मोग म्हणजे आमच्या उतरा वरवीं येता. आमी पप्पा मम्मीन सांगले बरें आयकल्यार तो जावन आसा मोग. तोंडा उतरांत हांव पप्पा मम्मीचो मोग करता म्हणल्यार जायना, ते पाळीचे. ओके, सो तीन स्टेप सगळ्यांक उडास आसात की, first one forgiveness, second one helping, third one loving. Very good, third one. जाल्यार ही तीन स्टेपां सोडोवंक आमकां, तीन स्टेपां आसात न्ही, ती सोडोवंक आमकां सकत जाय. We want strength to climb this staircase. So खंय तावन आमकां हे सकत मेळटा? बूस्ट गी, बूस्ट गी, Boost is the secret of my energy. Horlicks गी, खाले औषध विचारलें बूस्ट गी हॉर्लिक्स गी म्हणून एकलो भारी हुशार भुरगो म्हणालो बूस्टी न्ही हॉर्लिक्स न्ही जिम म्हणालो, जिम. सो जिम गी, जिम्मी न्ही, खाले मागणें जावन आसा. ओके, मागणें कितें आनी मागणें आमी सदांच मिसाकेचें अशें मात्र आमी मागोवंक जाता. सदांच आमी मिसाकेचें. थोडे फावटी हॉलिडे आसता इस्कालाक, पप्पा मम्मी सांगचें आज हॉलिडे, म्हाका आज मिसा वचोंक जाय, मिसा वचोंक जाय आनी देवाडे उलोवंक जाय. ओके, हें फर्स्ट जावन आसा. आनी सेकेंड दोतोनिकेचें, दोतोनिकेचें कित्याक आमकां जेजू विशांत जेजू कोण म्हणून कळाचें न्ही, जेजू कोण म्हणून आमकां कळाचें. देखून आमी दोतोनीक वचचें. केदला जेजू कोण म्हणून कळटा आमकां ते जाल्यार ताचे वयर मोग येता, नाल्यार आमचें मोग येता की ना. कोणी येता तिसल्यान साबार लोक तिसनी तिसनी भोंवन आसता, तांचे वयर मोग येता की आमकां ना, कित्याक तांचे विशांत गोत्तू ना आमकां. जेजू विशांत मोग कळाचें, मोग येयचें जाल्यार आमकां ताचे विशांत आमकां कळाचें. आनी थर्ड जावन आसा घरा बरें करून मागणें करचें, दिंबेर पडून आजोन बरें करून मागणें करचें, तेन्ना आमचें तें देवाचो मोग आमचें थंय उपजाता, मोरयेचें दयाळपण वाडोवन येता. ओके, दयाळपण वाडोवन येता. आनी देव म्हणटा ह्यो एक म्हजो मोगाचो भुरगो, मोगाचो पूत. Okay, shall we take this challenge? Shall we take this challenge to climb this stairs? Yes? सगळ्यांनी येस म्हणून ना. ओके, या नोवेन हे मोती सायबिनी सर्वेस्परा देवान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काडली आनी सभा देण्यांनी तुका नेटयली. ह्या खातीर आमी तुजे सांगाता संतोश पावता आनी देवा बापाक अर्गां दिता. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोश हाडलोय. तुजे जिणेंत सडवंदराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण जावच्याक तुवें सहकार दिलोय. ह्या खातीर आमी तुजो उपकार बाबुरता. थोडो वेळ मौन रावया. मागीर आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या कुटुंबांत भाव बांदवपण वाडोवंक मागया, देशा खातीर मागया, राजकारणी पासत मागया, तांणी आमच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आमी तांचे मागया. घरा पिडेस्त आसात तांचे खातीर मागया, तांचे कश्ट सोसूंक देव तांकां आदार दिवं दी म्हूण मागया. भायल्या गांवांत साबार लोक काम करनासात, वावर करनासात, तांचे पासत मागया. आमच्या शिक्षका पासत मागया, भुरग्यां पासत मागया, तांकां शिकोवंक बरी मत दिवं म्हणून भुरग्यां पासत मागया. भुरग्यांनो, तुमच्या आवय बापूय पासत मागा, तांकां देव बरे भलायकी दिवं म्हणून मागया. प्रार्थुया. ए मोगाळी मोती सायबिनी, तुजे देह घेवन आमच्या कश्टा नश्टांनी पिडे शिडे वेळी भावार्थांत दंडळनाशे बगार शांती समाधानान जियोवन देवाची खुशी आमचे जिणेंत पाळोवंक तुजे प्रेरणा लाभय. आमी वडिलांनी आमच्या भुरग्यांक समजोवन तांचे पालन पोशण मोगान करूंक आनी भुरग्यांनी वडिलांक खाल जावन जियोवन आमची कुटुंबां भावार्थाची आनी शांती समाधानाची बिडारां जावन रुपांतर करूंक तुजी ससाय लाभय. हे आमी मागता तुजे कुशेन जल्मल्ल्या देवपुता आमच्या सुम्या जेजूचे नावी. नामा मरिये कृपे भरलेले सुम तुजे संगाता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉ जेजू. नामा मरिये कृपे भरलेले सुम तुजे संगाता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉ जेजू. नमा मरिये कृपे भरलेले सुम तुजे संगाता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉ जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. मोरिये हो गोलसिया ती कथा वर्निया गायंती चेचोडू सरगारा से बोरू. मोरिये हो गोलसिया हो गोलसिया मोरिये तुंके फूल परमोळे बोसोबीत परचळी पेटय माये बुसो जेजूच्या मोगासो. मोरिये हो गोलसिया हो गोलसिया मोरिये सर्गेंच्या दिसासो आवृत घनासो दिसुका मांदिता संद्रमाये वर्णिता. मोरिये हो गोलसिया हो गोलसिया मोरिये. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मरे आशिर्वाद दीव आमकां. भगवान कुसाचे कृपे देवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.